आज सगळे ते आजून प्रोटेस्ट केले पण आज खंय तरी सरपंचान तांकां एक आश्वासन दिलें की हांव तुमच्या बरोबर आहा लोकांक नाका आपण हांव नाका सो वॉट यू लायक टू से पळय कितें आसा आमी स्टार्टिंगच्यान सांगताले लोकांक कितें जाय हेज्या वांगडा रावपाची गरज आसा आयज तुमी पळयलां थंय कितें जालां तें आनी हेंच आमी विधानसभेन बसून सांगलें हांगा अशें उलोवप जाता की 100 लोक आसा आनी कितें लोक आसा हेजो प्रश्न ना लोकांनी जेन्ना सगळ्यांनी मेळोन एक डिसिजन घेतलो आनी ग्रामसभेन बसून डिसिजन घेतलो की हें नाका म्हणून थंय युनिटी मॉलाच्या नांवान कितें लँड डिलींग आनी लँड जो परिवर्तन करपाक सोदता हें तांकां खबर आसतलें पण आतां त्या एका जाग्याक कितें मोह लागला होय म्हाका कळना कित्याक गोंयांत कितलेशे गव्हर्मेंटाचे जागे आसा ट्युरिजमाचे जागे आसा त्या जाग्यांनी हो युनिटी मॉल व्हरपाक सोदना मात त्या तोयार लेकाच्या सायटीक आनी त्या इन्फ्लुअन्स झोन जो आसा त्या झोनान लागीं व्हरोन तो थोपपाक सोदता गोंयकारांचेर आनी चिंबलकार कंटिन्युअसली प्रोटेस्ट करीत आसा ओपोज करीत आसा 17 दीस जाले आयज मातशी तरी काकूट ह्या सरकाराक येवपाक जाय आसली मात तांकां येना आयज लोक सारके बेजारलेले आसा लोकांच्या काळजान उजो पेटलेलो आसा आनी हो उजो आयज कळोन येयल्लो आसा आनी हे सरकाराचे जे आमदार आसा मिनिस्टर आसा तांकां कळना आयज मुखेलमंत्र्याकूय हांवें तेंच सांगलें की बाबा तुवें मातसो वचोन तांकां उलोवपाक जाय तुमी तांकां मेळोवपाक जाय भासाभास तरी करा मातशी तरी सरकार म्हणून तुमी कितें करूं जाय न्हू कांयच करिना तो म्हणटा फाल्यां आपयता म्हणटा आतां लेट्स सी आमकां खबर ना हांव आतां वचपाक सोदता थंय हांव वचून लोकांक मेळटलो कितें जालां कितें सिच्युएशन कशी आसा ती विचारतलो कित्याक थंयचो आमदार तो आसा त्या आमदाराक मात्तूय पडलेलें ना तो घराचे दारां जीं आसा बंद करता आयज ताणें कॉलिंग एटेन्शन घातलां आनी त्या कॉलिंग एटेन्शनान प्रोटेक्ट करतलो म्हणून कितें प्रोटेक्ट करतलो तें कांय ना सरकार बेश्टोच प्रोटेक्ट तो बाकीचे उद्योगाचो आनी कितें मिनिस्टर हें दिता पण एक्झॅक्ट कितें आसा झोन कितें आसा बफर झोन न्हू इन्फ्लुअन्स झोन जो आसा तो एनआयएचो रिपोर्ट जो आसा तितून क्लियर दाखयल्लें आसा इन्फ्लुअन्स झोन 2,63,100 स्क्वेअर मिटर्स जो आसा तो टोटल इन्फ्लुअन्स झोन आसा सो हो झोन जो आसा तो प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा काय ना हें पयलू जाय ते म्हणटा की प्रायवेटांनी कोण बिल्डींग जाल्यो आनीक खंय कितें जालें अरे सरकार तुमचो तुमी सगळ्याक रायट आसा तुमकां एक्शन घेवपाक तुमी म्हटल्यार तुमचो सरकार इनलिगलिटीज करता आनी तुमी तांकां प्रोटेक्ट करता आनी तुमी म्हणटा तेजेर कित्याक तुमी अगेन्स्ट उलयना म्हटल्यार प्रत्येक टायम गोंयकारांनी भायर सरोन तेजेर प्रोटेस्ट करचो पडलो उलोवचो पडलो सो हें कळटा की हो सरकार जो आसा तो आपणाचे पळय भाजपाक सोदता मात लोक विरोध करता आनी लोक स्ट्रॉंग आसा आनी म्हाका दिसता गोंयकार हेच्या पयलू इतिहास केल्लो मेयावलीच्या टायमार तुमी पयला आसतलो व्हडलो IITचो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदतालो त्या टायमार सगळे लोक एकटे जाले आनी हांव तुमकां सांगता बाकीच्या गांवचे लोकूय एकटे जातले कित्याक हो फक्त प्रश्न हांगा चिंबलाचो न्हू आयज तुमी पळयता की बायोडायवर्सिटी इतली इम्पॉर्टंट आसा थंय की बर्ड म्हणजे कितलेशे बर्ड्स थंय येता 400 बर्ड स्पिसीज आसा मायग्रेटेड बर्ड्स जे आसा 35% मायग्रेटेड बर्ड्स गोंयांत येता आनी त्या दॅट इज वन ऑफ द स्पॉट तयार लेक वन ऑफ द स्पॉट थंय कितलेशे बर्ड येता हें कोण पळयना हें इंटरनॅशनल हें आसा की हें कशें आमी प्रिजर्व करतले ह्या म्हणटा आमी पर्यावरण राखतले कसलें पर्यावरण आनी ह्या बर्ड स्पिसीजांक कोण राखतलो ती बाबडी येता थंय उदक पिता वयता थंय रावता कितें हें आसा तें खाता सो हें सगळें कॅल्क्युलेट जाता मात हेजेर लक्ष कोणानूच दिल्लो ना आनी हे बर्ड स्पिसीज जावं बर्ड जो एक्टिविस्ट आसा तेंचे कडेन उलो मारता की तुमी सगळ्यांनी मेळोन हेंकां सपोर्ट करपाची गरज आसा सीएमान सांगला की तांकां आतां फाल्यां येवन 4 मेळपाक आपयले तुमकां मेसेजी तांकां कन्वे करूंक जाय पळय कशें आसा सीएम कितें सांगता मात आजून पर्यंत सीएमान तांकां मेसेज पावूंक ना म्हटल्यार थंय मेसेज पावपाची गरज आसा न्हू तो म्हणटा हांवें पावोवपाक जाय हांव सरकाराचो मनीस न्हू हांव विरोधी आमी थंय आसा लोकां कडेन आसा मात सरकारान सीएमान जावं स्पिकरान कोणान तरी ती पावूंक जाय न्हू की बाबा तुमकां ऑफिशियल आपयल्लें आसा हें डिस्कस करपाक लागून तेन्ना लोक खंय ना खंय येवपाक शकतले जावं तेंचें डिस्कशन मांडपाक शकतले आनी तेंचो प्रश्न आसा ते घालपाक शकतले स्थानीक आमदार म्हणटालो की आरजी कोण इन्फ्लुअन्स करता आनी फंड करता तेजे इमेज पाड करपाक म्हणून पळय कशें आसा एका थंयचें कितें आसा तेंच खबर ना गणितूच खबर ना तो इन्फ्लुअन्स झोन जो आसा पळय तो खबर ना आनी हो म्हणटा आरजी इन्फ्लुअन्स करता आमी इन्फ्लुअन्स सगळे गोंयकारांक करता आमी लोकांक सांगता की बाबा गांव राखा गांव फुडल्या पिळगेक दवरा आनी लोक करता हे गांवचो मुवमेंट आसा गांवचे लोक जे आसा ते एकटे जाल्ले आसा गांव राखपाक लागून थंय आरजी जावं बाकीचे पक्ष अशें ना आरजीचो नेतृत्व आमी सदांच दिता कित्याक गांव राखपाक लागून आनी फुडेंय दितले की आमकां जाय की आमचे गांव जे आसा ते फुडले पिळगेक उरलेले आयज अशें जाता मायनॉरिटी मेजॉरिटी हेजे गणित हें करपाक सोदता अशें जावपाक जायना गांव तो गांव उरपाक जाय गांव फुडल्या जनरेशनाक उरपाक जाय थँक्यू